सो गांवचो प्रोफेशनल एड्युकेटेड भुरगो तरणाटो जो सोशल एक्टिविटीज करपाक मुखार आसता, कल्चरल जावं या स्पोर्ट्स जावं, तेणेन आयज आमच्या इंडियन नॅशनल काँग्रेस पार्टीन अमित पाटकरान आणि CLP लिडर युरी आलेमावान ताका आयज टिकेट दिलेली आसा आनी आयज तो तेजो नॉमिनेशन फायल करता. आनी आमी आमचे गांवच्या लोकांक कोर्तालीच्या, केलोसीच्या, कासावलीच्या, आरोसीच्या आनी बोगमोलोच्या लोकांक सांगता सोदता की कुट्टाय डिफेक्शन जावं ना. कसलीच डिफेक्शन पळय जालेलें आसा ते इंडिविज्युअलान केलेलें आसा, पार्टीन करूंक ना. पार्टी ही मोर देन 100 year ओल्डाची. ही पार्टीन आमकां इंडिपेंडन्स दिलेलो आसा. ह्या पार्टीन आमकां ही आमची कॉन्स्टिट्यूशन दिलेली आसा. सो ही पार्टी खंय वचपाची ना. सो आमी एक बरो कॅन्डिडेट घातलेलो आसा. आमचो आतां जो गांवचो MLA पळय आहा तो इंडिपेंडंट आसा आनी तेणेन BJPक हें दिलां, तेंको दिला. हांव विचारपाक सोदतां BJPक की BJPचो कॅन्डिडेट कोण? ह्या तुमकडेन ST समाज लिडराक कोण तुमकडेन ना काय? और फकत ST लिडरांक ह्या समाजाक तुमी यूज करता अशें आयज दिसलेलें आसा, कित्याक BJPन आजून पासून एक कॅन्डिडेट घालूंक ना. सो लोकांक पिश्यांक काडपाक हे पार्टी पळय आसा येयलेली आसा आनी गांवच्या लोकांक खबर आसा की दुसरी पार्टी पळय बसलेले आसा ते कित्याक लागून बसलेले आसा. तेंच्यांनी वीक कॅन्डिडेट घातलेलो आसा. असेंब्ली इलेक्शनाक लागून काँग्रेस पार्टीचो वोट कोणेन डिवायड केलो हे सगळ्या लोकांनी चिंतपाक जाय. आनी ह्याच इलेक्शनाचे ऑब्जेक्टीव आसा हे सगळे दुसरे पार्टी पळय बसलेले आसा विच हॅव नो रेकॉग्निशन इन फॅक्ट, ते फकत वोट फोडपाक परत येयलेले आसा. वी आर रिबिल्डिंग द काँग्रेस. तुम्ही पळयला कितें चल्लां तें, वॉट हॅपन्ड इन द लास्ट फ्यू डेज, डिफेक्शन जालें. एंड म्हाका दिसता इंट्रोस्पेक्शन वॉट हॅपन्ड वॉज गुड. कचरो आशिल्लो, गार्बेज आशिल्ली ती गेली एंड वी वॉन्ट टू रिबिल्ड एंड दॅट इज वाय वी आर इंडक्टिंग न्यू ब्लड. आतां हो कॅन्डिडेट आमचो पळय आसा फॉर कोर्ताली जिल्ला, वालेंत बार्बोसा, इज अ यंग मॅन, इंजिनियर बाय प्रोफेशन. तो आपणाची ओन बिजनस चलयता एंड आय थिंक सो ही इज द फ्युचर. आनी अशें करून आमी गोंयभर अशें वी वॉन्ट टू इंडक्ट न्यू ब्लड एंड रिबिल्ड द काँग्रेस. एंड वी अपील टू ऑल द वोटर्स दॅट एक क्लीन कॅन्डिडेट दिला, यंग कॅन्डिडेट दिला, एड्युकेटेड कॅन्डिडेट दिला, ताका वोट करचो. कित्याक वी नो द ऑपोनंट इज BJP, which is already indulging in horse trading, money power, muscle power, official machinery use karta, and plus they have put RG for splitting the votes. So we appeal, let us vote for a new clean candidate. To tell the people of my constitution and my voters that my visions are lot. I would love to help you people. There are a lot of things which are written on the manifestos. I would love to deliver them with the help of you people. Like you people will be the people who will put me in front of me and make me win and represent me as a person. So my visions are good. There are a lot of issues like garbage issues. There is less of water supplies. There are a lot of projects which are coming up, which are people are really not happy on it. Like double tracking, then a lot of hotels and all, everything are coming and all, which are people are really not happy about it. I will raise my issues and I'll be with the people to oppose it or something whenever they need me and all. And it will be a huge thank for me, like a huge responsibility for me. I want your people to be backing up with me, and I would like all the voters to come in front and vote so that you get the proper candidate